नमस्कार. RDX गोवाच्या कोंकणी खबराचित्रांत तुमकां सगळ्यांक स्नेहा सुताराचो येवकार. तर सुरवातेक पळोवया गोंयच्यो कांय मुखेल खबरो. मंगळारा आनी एक नुस्तें मारपी व्हडे मोबार दर्यावेळेर उमटले. 3 जाण पेंवन वयर सरले जाल्यार 8 जाणांचे जीव कोस्टल गार्ड आनी जीवन रक्षकांनी वाटायले. फुडल्या 15 दिसां भितर सगळ्या चॅक नाक्यावेल्यान भौशीक बांदकाम खात्याक मेळटलो अहवाल. मंत्री सुदीन ढवळीकरान दिल्या माहिती. आणि सप्तकांतल्यान 5 दीस शाळेचे वर्ग घेवपाचो प्रस्ताव सरकारान हाडला मुखार. आणि आता खबराचित्र विस्तारान. मंगळारा आनी एक नुस्तें मारपी व्हडे मोबार दर्यावेळेर नुस्तें मारपाक गेल्ले कडेन उमटले. व्हड्यान 11 नुस्तेंमार आशिल्ले. हातूंतले 3 कामगार पेंवन दर्यादेगेर आयले जाल्यार 8 कामगारांक कोस्टल गार्ड आनी दृश्टीच्या जवानांनी मोठ्या यत्नांनी वाटयले. ह्या सगळ्या कामगारांक हॉस्पिसियोन उपचारा खातीर घाल्यांत. ह्या 3 दिसांनी व्हडी उमथोवपाची ही तिसरी घडणूक घडल्या. दर्यांत चड भितर नुस्तें मारपाक बंदी आसून लेगीत कायद्याचो भंग केल्ल्यान दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी ह्या प्रकरणात चौकशी करतात. मडगांवच्यान मंदार नायकाचो रिपोर्ट. They sent the helicopter very fast. Within 10 minutes, they were at the site. So I must say, they really did a good job. But before they could come, the villagers with the jet skis, they rescued 4 of them. So they were fast enough to attack. And I don't know when there was a bad weather warning, why they had to go out. The incident was reported to the police around 10:30 today, and thereafter we immediately informed the Coast Guard and Coastal Security, Fire Brigade and all concerned, and thereafter the Coast Guard with the help of the local boats rescued all the 8 persons who were in the sea, which were in a need in the sea. And earlier 3 were also being rescued by the Drishti. All 8 persons are safe. They have been admitted at the Hospicio Hospital, Margao for treatment. All 11 persons are out of danger. हालीच मोल्या चेक नाक्यार प्रवेश कर घेता आसतना घोटाळो जाता अशी बातमी उक्ताडार आयले उपरांत भौशीक बांदकाम मंत्री सुदीन ढवळीकरान ह्या प्रकरणात चौकशी करपाचे आदेश दिल्ले. हे विशीं मंत्र्यांक विचारले तेन्ना मुळावी चौकशी सुरू जाल्या आनी ह्या चौकशेन कांय शेजारी राज्यांतल्या गाडयांक फुकट सोडटा हाचे वेल्यान हो गोंधळ जाला आसूं येता अशें दिसता. मात फुडल्या 15 दिसां भितर सगळ्या चेक नाक्यावेल्यान भौशीक बांदकाम खात्याक अहवाल मेळटलो अशी माहिती मंत्री सुदीन ढवळीकर हांणी दिल्या. परवरीच्यान संजय मोनोदीचो रिपोर्ट. प्रिलिमिनरी इन्क्वायरी चालू आसा आनी प्रिलिमिनरी इन्क्वायरीत आमकां अशें दिसून आयलें की देर इज लॉट ऑफ प्रॉब्लेम्स वायल एंटरींग व्हेकल्स इनसायड. कारण आमी जे बेळगांव किंवा कारवार किंवा आमचे सावंतवाडी कोल्हापूर अशी जी व्हेकल्स आसा ती फ्री सोडटा आनी त्या खातीर हें कन्फ्युजन जालां अशें प्रिलिमिनरी इन्क्वायरीत आसलें. तातूंत 2-3 व्हेकल्स आमकां अशी सापडली की जांकां चार्ज करपाक जाय त्या व्हेकलांनी तांणी चार्ज करना आनी ते जनरल शिफ्टीचे भुरगे आसा. सो ती इन्क्वायरी पूर्ण जाल्या नंतर आमी तांचेर एक्शन घेतलें आनी एक 15 दीस लागतले. सगळी इन्क्वायरी सगळ्या पोस्टा वयली इन्क्वायरी आमी चालू केल्ली आसा. येता त्या 15 दिसां भितर ताचो रिपोर्ट आमचे कडेन पावतलो आनी त्या नंतर आमी तांचेर 6 नाके आमचे. आनी एक म्हणजे पत्रादेवी, दुसरो नाको आसा तो आमचो पोळे, तिसरो नाको आसा तो मोले, केरी आनी जंक्शन एट हांगा धारगळ. आमी तें कांय सांगूं शकना. इट इज नॉट अ बीग मनी, पूण इवन इफ 5 रुपीज लॉस टू द गव्हर्मेंट ट्रेजरी इज अ लॉस टू द एक्सचेंजर, स्टेट एक्सचेंजर. आनी त्या खातीरूच हें 5 रुपया आसूं किंवा 50,000 आसूं, लॉस इज लॉस, चोरी ही चोरी. आनी त्या खातीर एक्शन वील बी इनिशिएटेड इमिजिएटली आफ्टर कंप्लिशन ऑफ द रिपोर्ट. विशय आमी अशें डिसिजन घेतलां की तांकां जे मिनिमम ट्रिपी आसा त्यो फायंड आवट करपाच्यो आनी मिनिमम ट्रिपी प्रमाणे मंथली पासेस
आणि 3 महिन्यांनी एकदा असे पासेस दिवपाची आमी तयारी केली. शाळांच्या वाडिल्ल्या वेळांनी बदल जावचो ना अशें मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर हांणी स्पश्ट केला. सप्तकांतल्यान 5 दीस शाळेचे वर्ग घेवपाचो प्रस्ताव सरकारान मुखार हाडला. सप्तकांत 5 दीस शाळा चलोवपाक जाय जाल्यार दर दिसा 6.5 वरांची पूर्ण दीस शाळा चलोवची पडटली. सरकारान शाळेचो वेळ अर्द वरान वाडोवन 5.5 वरां करपाचो निर्णय घेतला तर फाटीं घेवप ना अशें थारायलां. मात ह्या निर्णयान दुरुस्ती करून शाळांक सदळसाण दिवपाचो निर्णय घेतला अशी माहिती मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर हांणी दिल्या. मजगतीं सरकारी अनुदानीत हायस्कुलांक बालरथ दिवपा खातीर सरकारान आनीक 100 वर्षी घेवपाची प्रक्रिया सुरू केल्या अशी माहिती मुखेलमंत्र्यान मुखार दिल्या. This is not change in decision. I am making it very clear. The decision remains 5.5 hour, 200 and 237. 230 म्हणजे साधारणपणे 15-16 एप्रिलाक शाळा भुरग्यां खातीर बंद जाता. भुरग्यां खातीर शाळा 31 एप्रिल पर्यंत चालू उरता त्यो रिजल्ट आनी बाकीची कामां करपाक. 200 इंस्ट्रक्शनल दीस पूर्ण जावंक जाय. 200 इंस्ट्रक्शनल दीस पूर्ण जायना जाल्यार ताका हें ना. म्हणजे 1100 वरां इंस्ट्रक्शनल हांव परत शब्द वापरता. इंस्ट्रक्शनल अवर्स हॅज टू बी कंप्लिटेड. नाव हे जे कंडिशन आसा पळय ते कांय जाणांक जर अडचणीचें आसा. 200 दीस रिलॅक्स जावचें ना. 5.5 वरां जी आसा पळय तातूंत थोडेशें रिलॅक्सेशन दिवपाक येता केस टू केस बेजीस इफ दे एप्लाय टू द डिपार्टमेंट. मिड डे मिलाच्या संदर्भात आमकां डायरेक्टर ऑफ फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशनचो पूर्ण रिपोर्ट उसगांव स्कुलाचो फूड पॉयजनिंग किंवा कितें तें जालां मेळ्ळो आसा. इट इज टोटली नेगेटीव इन सेन्स दॅट द फूड पॉयजनिंग हॅज नॉट हॅपन. त्यामुळे शाळा हातूंत फ्रिडम मेळटली. वी वील लेट देम नो वीच आर द सेल्फ हेल्प ग्रुप ऑन अवर रेकॉर्ड इन्क्लुडिंग द न्यू वन हू हॅज FDA permission. They can go ahead, but this will not again. This is after circular they select and tell us. They can go ahead and select a self-help group. But the parent, teacher and school together, management together has to take the responsibility of the food because we give them food, we give them distributors. आणि खंयच्या हातून खंयचो कोळी खंयच्या हातून आनीक कितें हें आमी पळोवन घेवचें ना. तांच्यांनी पळोवंक जाय. आय कॅनॉट डेप्यूट officers from department. We will also provide some manpower for checking the self-help group hygiene. Department or headmaster is not specialized in running buses. ही प्रायव्हेट ग्रांटींग इन्स्टिट्यूशनाक 100 बशी आमी आतां घेवपाची प्रक्रिया पूर्ण जायत ती जाली की 100 दितले. ताज्या नंतर तांचे कोणाचे डिमांड उरतले पळय रिक्वायरमेंट उरतले तांकां वी आर मेकिंग एन मॉडिफायड स्कीम इन वीच we will provide them new buses owned purchased by someone else, maybe under Chief Minister Rozgar Yojana or some other way, and deployed in the school. On satisfactory performance per month, government will pay to that contractor that amount, whatever is agreed. आणि आता घेऊया एक लहानसो व्यावसायिक विसव. The Glitz, India true reflection of the names, comprise of 150 and 46 tastefully furbished rooms and suites. Fish just the way you like it. Experience a stunning variety of fresh seafood delicacies. Here, exotic ingredients and mouth-watering sauces come together in a symphony of flavors. Just the way you like it. Managed by Soza Lobo, Neelam Hotels, The Glitz Goa, Kalangut, Bardes Goa. High-speed broadband internet now in your area. Internet at home, in office, for gaming, for every professional. No more waiting. Call 8888886109 or go to www.ethernetexpress.com. The UK concept-based preschool now in Goa, Sanford, where learning begins. Our schools have spacious, highly colorful, conceptual and air-conditioned classrooms. Sanford Activity Arcade provides rich learning experience to the children. Sanford schools have mini auditorium,
equipped with small stage and audio video equipment to give children stage exposure. Play area is equipped with swings, slides, bouncy, mini train, merry-go-round and many other play equipments. The nutritious midday meal is a special facility at Sanford. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपाक गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो आमच्या बोंटोनी एकठांय जावपी गार्बेजीक आनी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात तूं ताका भावल्या नितळसाणेन मनीस उरतलो घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना भांगार सोबीतकाय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स कदम बस स्टँड पणजे. भांगार म्हारग जाला येवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां पाटली पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स साळकार ज्वेलर्सा सामकार कदम बस स्टँड पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आनी हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आनी धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. शत्रुबुद्धि विनाशाय दीप ज्योतिर्नमोस्तुते. मैं प्रताप देसाई ईश्वर की शपथ लेता हूँ तेरी ताकत और मेरा दिमाग अगर मिल जाएगा तो ये दुनिया हमारे जूते के नोक के नीचे होगी. विसवा उपरांत तुमकां येवकार. हेल्मेट सक्ती केल्ल्यान गेल्या वर्सा परस अंदू वर्सा अपघातांनी खूब कमी जीव गेल्यात. सरकारान कडक कायदो चालीक लायल्या उपरांत आपले धुंदीन गाडी चलोवपी चालकाचेर नियंत्रण आयला अशी माहिती येरादारी मंत्री सुदीन ढवळीकर हांणी दिल्या. 1 ऑगस्टाच्यान रस्तो सुरक्षा सप्ताह सुरू जातलो. परवरीच्यान संजय मनोलीचो रिपोर्ट. हेल्मेट हे सगळे कडेन कंपल्सरी आसा. आतां इनिशिएटीव तेजें जायना म्हणजे स्ट्रिक्टली इनिशिएशन जर जालें आसत जाल्यार म्हाका दिसता कितलेशे जे जीव वता ते कंट्रोल जातले. दुसरें म्हणजे फालच्यान आमचो 1 तारखेच्यान आमचो सेफ्टी वीक चालू जाता ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट आनी हातूंतल्यान अंदूचो हांवें सगळो सारांश घेतलो जाल्यार म्हाका अशें दिसून आयलें की अंदू एक्सिडेंट खूब कमी जाल्या एज कम्पेर्ड टू लास्ट इयर 2011, 2012 आनी 2012, 2013 जर आमी कंपेर केलें जाल्यार एज ऑन टुडे आमचे एक्सिडेंट कितलेशेच कमी जाल्ले आसा. आनी तातूंतल्यानूच एक मॅसेज वता की
सरकार सगळ्यो गोष्टी जेन्ना आपल्या हातूंतल्यान करता, स्ट्रिक्टनेस दाखयता प्रत्येक लॉ अँड ऑर्डरींत, किंवा जे कोण पळय कितें करता तांकां, स्पेशली मोटर ड्रायव्हर्स आसता, मोटर व्हेकल ओनर्स आसता, ते सगळे त्या खातीर हे एक्सिडेंट कमी जाले अशें आमकां दिसता. लोकांच्या सहकार्यान मये महामाया हायस्कुलाचे काम जाता तितले बेगीन पुराय करतले अशें मयेचे आमदार आनी गोंय विधानसभेचे उपसभापती अनंत शेट हांणी सांगला. मये महामाया हायस्कुलाची दुर्दशा जाल्ल्याची बातमी हालींच RDX चॅनला वेल्यान प्रसिद्ध जाले उपरांत तांणी ह्या स्कुलाची पळोवणी केली. मयेच्यान सुदेश मयेकाराचो रिपोर्ट. महामाया हायस्कुलाच्या बाबतीत जो परिसर आणि हे आसा प्रिमायसीस ताका थोडेशे एक चिंता करण्यासारखी गजाल आसा आणि हो परिसर प्रकल्प पूर्णत्वाक वचचो, बऱ्यापैकी हांगासर बांदकाम जावचें हे सगळ्यांची इच्छा आसा आणि त्या परेन आमी फाटल्या काळान म्हणजे फाटल्या आमदारकीच्या काळान म्हणा आणि आतांय बी आमचो प्रयत्न चालू दवरलेलो आसा. पूण प्रॅक्टिकली ज्यो कितें डिफिकल्टी आसा त्यो पयस करून खंय तरी सगळ्यांच्या सहकार्यान एक सुवर्ण मध्य साधचो पडटलो, जेणे करून जे टेक्निकल डिफिकल्टीज आसा त्यो पयस जातल्यो आणि फुडले प्रोसेस जो आसा नवीन बांदकाम म्हणा किंवा ह्या बिल्डिंगेचे रिपेरींग बऱ्यापैकी जावचें असो हे जे आसा काम आसा हे काम हे करपाक निश्चित पावल लागून सरकार दरबारी प्रयत्न हो आसतलो. त्याच बरोबर सायडीचे जो प्रकल्प खरें म्हटल्यार स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स म्हणून हांगासर जो नियोजीत आसलो ताका खंय तरी एक हे आयलें आनी अडचणीच्या खातीर तो अर्धवट उरला. ताचो पूर्ण खरें म्हटल्यार मोडकळीस आयिल्लो आसा आनी तो ओडून थंय एक बरो प्रकल्प जावपा खातीर आमचे पूर्ण सहकार्य आसतलें. सैमीक आपत्ती कशी आणि केन्ना येत हे कोणूच सांगूंक शकना. हे खातीर आमी सादूर रावंक जाय अशें उत्तर गोंयचे अतिरिक्त जिल्लोधिकारी दीपक देसाय हांणी सांगले. पोरणे गोंया आपतकालीन व्यवस्थापनाचेर कार्यावळ जाली. हे कार्यावळीचे उक्तावण केले उपरांत ते उलयताले. पोरणे गोंयच्यान संजय मोनोलीचो रिपोर्ट. चड पयस वचपाची गरज ना. गोंयांत काणकोणा 4 वर्सां फाटीं कितें जालें हें तुमकां खबर आसतलें. अकस्मात पावस पडलो आनी अकस्मात पूर येयलो आनी कितलीशीं घरां पडली आनी त्या दिसाच्यान दुसऱ्या दिसाच्यान हांव कंटिन्युअस काणकोण आसलो. स्पेशल जेणे म्हागे पोस्टीक काणकोण नासली पूण आमकां स्पेशल डेप्यूट केल्ले. 3 दीस सादारणपणे 2 दीस थंय सामको गोंधळूच आसलो. कितें कोणाक करपाचें कोणाक खबर नासलें. अशें जायत पूण आमी स्वप्नांत सुद्दां चिंतनासले पूण तें जालें. अशें धरपाक जायना की हे आनी खंयूच जावचें ना. आमी देवा कडेन मागता गोंयांत जावपाक जायना पूण हेजो अर्थ अशें न्ही की खंयूच जावचें ना. पोरूच येवपाक जाय अशें कांय ना. सुनामी जाल्ली पूण गोंय मातशें वाटावरलें. पूण गोंयांत सुनामी केन्नाय जावपाक शकता. भूकंप जरी गोंयांत त्या हेजेर निश्कार ना, डेंजरस हेजेर ना, तरी भूकंप जावचोच ना आमी अशें म्हणपाक शकना. बाकी पंचायतों में भी जैसे बताया 18 पंचायत की शादी है, उन सब की एक टीम हम तैयार करेंगे कि रेस्क्यू रिलीफ बाकी तैयारी बचाव की तैयारी हमारे बच्चों को, हमारी औरतों को, हमारे डिसेबल लोगों को, हमारी सरकार के साथियों को आने में समय लगता है. आपने देखा है कि उत्तराखंड में बचाव करने वाले लोगों को आने में 72 घंटे, 1 हफ्ता, 15 दिन तक लग गया. तो उस समय में जब तक हमें बाहर की हेल्प नहीं पहुंचती उस समय तक आपदा की तैयारी करके हम अपने बच्चों को, हमारे परिवारों को कैसे बचाएं. पण स्वतः सुरक्षित नसाल तर आपलं राष्ट्र सुरक्षित आहे असं म्हणू शकत नाही. सर्वप्रथम देशाची सुरक्षा म्हटल्यानंतर आपल्याला असं वाटतं की आर्म फोर्सेसच्या लोकांनी येऊन आपल्याला वाचवावं, पोलिसांनी वाचवावं, कॉर्पोरेशनच्या लोकांनी वाचवावं किंवा कलेक्टरच्या टीमने आपल्याला वाचवावं, NDRF लोकांनी येऊन आपल्याला वाचवावं. तर ही मानसिकता बदलण्यासाठी माननीय कर्नल वर्मा यांनी ही संस्थेची स्थापना
5 जून 2000 या दिवशी केली. या संस्थेच्या मार्फत प्रत्येक सामान्य नागरिकाची सुरक्षितता लक्षात घेऊन प्रत्येक व्यक्तीला स्वतःची ढाल स्वतः बनवून कुठल्याही संकटाचा सामना करण्याचं प्रशिक्षण या संस्थेमार्फत दिलं जातं. याच्या पाठीमागची भावना हीच आहे की कुठलंही संकट ज्या वेळेला देशावर येतं त्यावेळेला देश 20 वर्ष जवळजवळ मागे जातो, गरिबीमध्ये लोटला जातो, जीवितहानी होते, वित्तहानी होते, अनेक प्रकारच्या नुकसान आपल्या देशावरती होतं आणि आपण 24 ते 48 तास बाहेरून मदत येण्याची वाट बघतो. याच्यामध्ये कॅज्युअलिटीज वाढतात, लोक जास्तीत जास्त मरतात, नुकसान होतं. तर जर सर्वसामान्य नागरिक प्रशिक्षित झाला तर तो स्वतःचं रक्षण स्वतः करू शकेल. आणि आता परतून एक फाट घेऊया एक लहानसा व्यावसायिक विसव. The Glitz, India true reflection of the names, comprise of 150 and 46 tastefully furbished rooms and suites. Fish just the way you like it. Experience a stunning variety of fresh seafood delicacies. Here, exotic ingredients and mouth-watering sauces come together in a symphony of flavors, just the way you like it. Managed by Soza Lobo, Neelam Hotels, The Glitz Goa, Kalangut, Bardez, Goa. High-speed broadband internet now in your area. Internet at home, in office, for gaming, for every professional. No more waiting. Call 8888886109 or go to www.ethernetexpress.com. एक शाम रफ़ी के नाम दिल ने फिर याद किया. A tribute to late Mohammad Rafi at Fidalgo Great Hall on 31st July 2013 from 7 p.m. to 11 p.m. with singers Mohammad Hassan and Chaitanya Sahani. For more information, contact Sandeep 9545 554242, Ajay 9158055222, Sheikh 9545554223. The UK concept-based preschool now in Goa, Sanford, where learning begins. Our schools have spacious, highly colorful, conceptual and air-conditioned classrooms. Sanford Activity Arcade provides rich learning experience to the children. Sanford schools have mini auditorium equipped with small stage and audio-video equipment to give children stage exposure. Play area is equipped with swings, slides, bouncy, mini train, merry-go-round and many other play equipments. The nutritious midday meal is a special facility at Sanford. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. राखपाक गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो. ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. आमच्या बोंटोनी एकठांय जावपी गार्बेजी आणि कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल असतात. उदक व्हांवल्या नितळसाणीन मनीस उरतलो. घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो. नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा, पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आणि जबाबदारी आसा. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो. ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर
साळकार ज्वेलर्स कदम बस स्टँड पणजे. भांगार म्हारग जाला? येऊ नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. शत्रुबुद्धि विनाशाय दीपज्योतिर्नमोस्तुते. मैं प्रताप देसाई ईश्वर की शपथ लेता हूँ, तेरी ताकत और मेरा दिमाग अगर मिल जाए तो ये दुनिया हमारे जूते के नोक के नीचे होगी. विसवा उपरांत तुमकां येवकार. युके देशांतल्या क्लॅनफोर्ट राज्यान हालींच गोंय महोत्सव मनयलो. युकेच्या गोंयकार संघटनेन हो उत्सव घडोवन हाडिल्लो. ह्या उत्सवान सुमार 1500 गोंयकारांनी वांटो घेतिल्लो अशी माहिती संस्थेचे अध्यक्ष रवी वाझ हांणी दिल्या. ह्या उत्सवान गोंयचे कांय पदाधिकारी उपस्थित आशिल्ले. ईश प्रार्थनेन ह्या सुवाळ्याची सुरवात जाली आनी उपरांत संगीताचो कार्यक्रम जालो. गोंयचे नामनेचे फोरफ्रंट बँड ह्या सुवाळ्याक वांटेकार जाल्ले. मूळ गोंयकार आशिल्ले थळावे खासदार केथ वाझ ह्या उत्सवाक हाजीर आशिल्ले. लंडनच्यान खासा प्रतिनिधी क्लेंटन आंतोनियो बोरेटो हांचो रिपोर्ट. The Bishop of Sindhudurg Diocese in India, and as he is here, we extend a warm welcome to him by giving a big round of applause. And with him, we are also privileged today to have among us Monsignor Fronton Budino. He has been working in Kenya, most of you know him, so he is with us here also, Monsignor Fronton Budino. These days, the Goan Chaplaincy has organized retreats around London and Swindon, and we had to lead us Father Joseph Santiago, and along with him we have the other visiting priest from Goa, Father Victor Rodriguez. सावर्डे मतदारसंघात फुटबॉल खेळाचो प्रसार करपा खातीर कुळे खेळ आनी संस्कृती क्लबान 15 ऑगस्टाक अखिल गोंय फुटबॉल सर्तीचे आयोजन केला. 16वे ह्या फुटबॉल सर्तीचे अंदू वर्सा प्रोग्रेसिव्ह चॅम्पियनशीप 2013 अशी ह्या सर्तीक नाव दिला. कुळेच्यान गौतम शिरोडकराचो रिपोर्ट. आमी प्रोग्रेसिव्ह चॅम्पियनशीप कप 2013 आमी ऑल गोवा 16
आमी टोर्नामेंट सुरू करतात. आमचो टोर्नामेंट सुरू जातलो 15th ऑगस्ट म्हणजे ह्या म्हयन्याच्या 15 ऑगस्ट. तशेंच आमी विनर्साक आमी प्रायज दिल्लो आसा 25,000, रनर्साक आमी प्रायज दिल्लो आसा 15,000 आनी इंडिविज्युअल प्रायजीस आसतले. तशेंच आमी 2 ग्रूप केला, ए आनी बी ग्रूप. ए ग्रूप तो फकत आमचे सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा ते आमी ए ग्रुपान दिलेले आनी बी ग्रूप तो आमी इन्वायटी म्हणजे ऑल ओवर गोवा. सो आमी 2 ग्रूप केला. ए ग्रुपान आमी 32 टीम्स घेतले आनी बी ग्रुपान आमी ते फकत 16 टीम्स घेतले. म्हणजे एक आमचे ए ग्रुपान आहा तो आमचे सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा तो ऑटोमॅटीक आमचे कडेन पावतो फायनली आनी दुसरो आहा तो भायले कोण येते ते येवन पावतात. एक स्लोगन आसा, एक मॅसेज आमी दिवपाक सोदता ह्या टुर्नामेंटांतल्यान की टुगेदर वी कॅन, टुगेदर वी वील. एक आमी मॅसेज दिवपाक सोदता आमच्या युथांक, स्पेशली जे आमच्या मतदारसंघाचे यूथ आसा. खूब वर्सां जाली, फाटलीं 50 वर्सां जे आमी डेव्हलपमेंटा पासून खूब पयस आसा, पूण आमचो एक नवीन आमदार, एक डॅशिंग आमदार, एक वीथ कॉन्फिडन्स, वीथ फूल मॅनेजमेंट नॉलेज आशिल्लो आमदार आमच्या ह्या भुरग्यां वांगडा काम करता. आनी ताका लागून आमी भुरगे अक्षरशः परत न्हिदेंतल्यान जागे जाल्याचें काय म्हणपाक काय हरकत ना की एक इतले वर्सां जे आमकां कोणी कॉन्फिडन्स दिनाशिल्लो ते आमचे ह्या वर्साचे आमदार जो आसा मानेस्त आमचे गणेश गांवकर भाई म्हणटा आमी ताका सगळे. आनी ताका लागून आमकां एक कॉन्फिडन्स आयला की आमी ऑल गोवा लेवलाचेर हो टुर्नामेंट ऑर्गनायज करपाचो म्हणून. आनी ही मॅसेज जी आसा आमच्या सगळ्या पंचायतींतल्या युथांनी घेवची आनी सगळे आमच्या मतदारसंघांतले यूथ आमी एक जावचे आनी एक जावन आमी जो मॅसेज आतां आमी दिल्लो की टुगेदर वी कॅन, टुगेदर वी वील, ही मॅसेज आमी आमच्या मतदारसंघांतल्यान आमी सगळ्या भुरग्यांक युथांक एकत्र करपाक सोदता. एक बऱ्या प्रकारचो नागरीक, एक बऱ्या प्रकारचो सिटीजन ह्या आमच्या मतदारसंघाचो, आमच्या पंचायतीचो, आमच्या गोंयचो आनी आमच्या इंडियेचो आमी एक नागरीक घडोवपाचो एक गोंय आमच्या तरणाट्याचो यूथ. आणि आता खबराचित्र सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट पळोवया गोंयच्यो कांय मुखेल खबरो. मंगळारा आनी एक नुस्तें मारपी व्हडे मोबार दर्यावेळेर उमटले. 3 जाण पेंवून वयर सरले जाल्यार 8 जाणांचे जीव कोस्टल गार्ड आनी जीवन रक्षकांनी वाटायले. फुडल्या 15 दिसां भितर सगळ्या चॅक नाक्यावेल्यान भौशीक बांदकाम खात्याक मेळटलो अहवाल, मंत्री सुदीन ढवळीकरान दिल्या म्हायती. आनी सप्तकांतल्यान 5 दीस शाळेचे वर्ग घेवपाचो प्रस्ताव सरकारान हाडला मुखार. आनी आजचे खबराचित्र हांगाच सोंपतात. तुमी पळयत रावात RDX गोवा. देव बरें करूं.